आमच्या मोगाळ असर्यांगार सांत अंतोनीचे पवित्र रेलेकेची वा जिबेची दाबाची परब या 2025 जुबल्यावाच्या वर्साच्या फेब्रुवारी 15 सोनवारा कुंदापुरांतल्या लोका आकर्षक केरेकट्टे सांत अंतोनीच्या पुणशतांत व्हडा संभ्रमान आचरण करता. फेस्ता दिसा सकाळी 10:30 वरार उडुपी दिएसीसीचो बिस्प अदीक मनादीक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो कोंकणी भाशेंत मीस भेटयतलो आनी सांजेर 4 वरार शिवमोग्गा दिएसीसीचो विगार जेराल भोव मनादीक मॉन्सेंजर स्टॅनी डिसोजा कन्नड भाशेंत येवकरिस्ताचे आराधन सोलोन व्हरून मीस भेटयतलो. त्या दिसा सर्वांक दोनपाराच्या जेवणाची मांडावळ आसतली. येया जुबलेवाच्या या वर्सा पुणशताची भेट करा आणि देवाची भरपूर कृपे आशीर्वादां जोडून घेया. तुमचो मोगाळ पुणशताचो रेक्टर बाप सुनील वेगस. सर्वेस पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सामार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. तो एक साबतसो दीस जेजू गोवांच्या शेतामदल्यान वेतालो. ताचे सांगात हावेचे शीस चलता चलता कणशो मोडूंक लागले. देखून फारीजेव जेजू लागीं म्हणाले, पळय तुझे शीस साबताच्या दिसा आडवारलेले कित्याक करतात. पण जेजून तांकां जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या संगात्यांक भूक लागल्या वेळार गरजे कितें केलें म्हणलें तुमी केन्नाय वाचलें ना. अभियातर श्रेश्ठ याजक जावन आसल्या काळार देवाच्या घरांत भितरसन याजक आनी शिवाय दुसऱ्या कोणाकी खावंक आडवारलेले समर्पित उंडे ताणें केले आनी आपल्या संगात्यांकीय ताणें दिले ना तुवें. आनी ताणें तांकां सांगलें, साबात मनशा खातीर केल्लो, मनशाक साबाता खातीर केल्लो न्हय. देखून मनशा पोत साबाताचोय धनी. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू ख्रिस्त ते मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, ल्हान आसतना तुमकां व्हडा सांगूंक पुरो आमच्या हितलांत एक जड जातालें, तांतू सांगो जाताल्यो. ताका नांव कितें आसलें जाणा गी? आतांय कळो न्ही, आतांय कळा सांगो जायना. गिजी गिजी जड म्हणटाले व्हडा आसात गे गिजी गिजी. ते सांगो अशें आलेले जाल्यार गिजी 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 जाताले. आनी त्या झाडांत फुलां जातालीं. त्या फुलाक मस्त पिसोळी रास पडटाली वय गी, व्हडा आसा गे. मस्त पिसोळी येवन रास पडटाली. पिसोळी रास पडलेंच भुरगीं रास पडटालीं. आमी ल्हान आसतना थंय वचून रावताले. कित्याक? पिसोळी धरूंक. हय गे, पिसोळी धरल्यार सूख ना. पूण आमी कितें करताले, पिसोळ्याच्या ताच्या गांडीक सूत बांदून काले करताल्या सोडताल्या. आमकां कोणें ती शिकयलें ना. मम्मीन शिकोवना वा पप्पान सांगोना आनी कोणें शिकोवना. पूण खंय जावन गे एक चिंताप ताका एक बांदून सोडल्यार सोबी दिसता, खेळोंक बरें जाता. ताचे उपरांत आनी एक हें आसा कितें तें एरोप्लेन म्हणटात पळय, आतां काले म्हणटात कोंकणींत म्हाका शब्द कळीत ना. ते एरोप्लेना बरयता 2 पाकाटी आसता सोय करून धांवता. ताकाय तशें ताका धरून ताकाय सूत बांदून आमी सोडचें आसलें. आमकां कोणें शिकोवना तें. तुमकां कोणें शिकयला गे? आमचो खेळ. हो खेळ कोण आतां आमी शिकल्या? आमच्या की कोण एकलो व्हडलो आसुल्ला वा व्हडलें कोण आसा ताणें तें केल्लें ताका वळोन आमी शिकल्या. हो खेळ थंय रावना. हो खेळ कितें जाता मागीर मागीर सवकास आमच्या जिविताक रिकता. ते पिसोळें आसकत ताका कांय करूंक जायना. ताणें तुवें धरले घडले धांवूंक जायना. कित्याक तूं बळवंत आसाय. तूं बळवंत देखून त्या अस्कत आसल्या त्या पिसोळ्याक बांदताय आनी सोडताय आनी तूं मजा जोडताय.
ताचे उपरांत ह्योच खेळ आमच्या जिवितांत रिगता. आमी कितें करूंक शकता म्हळ्यार आमचे तावन कोण अस्कत आसात ल्हान आसात तांकां आमी जाता तितले आमी मुठी भितर दवरूंक प्रयत्न करता. आमी सांगिल्ले बरी तांणी साला जे म्हणून आमी एक दोरी बांदून सोडटा आनी मजा जोडटा. पळय एक ल्हानसो खेळ आमकां कोणीय शिकोवंक ना पूण आमी तो खंयी कसोगी शिकल्लो तो आमच्या जिविताक तसोच भितर येता. आनी मागीर मुखार वेता वेता आसतना आमी इल्लेशे पयशे जोडले जाल्यार इल्लेशें नांव जोडलें जाल्यार इल्लेशो अधिकार आमच्या हातांत आसा जाल्यार आमी आनीकय चड आमी केल्ली सर्व सुखी दांपून व्हरचे खातीर आनी एकल्याक आमी दांबोवन धरता आनी सगळ्यांची सुखी सोदून काडून सुरू करता. आमी कित्याक सुखी सोदता गे म्हळ्यार आमी हेरांची सूख मुखार दवरलेंच आमची सूख लिपता आमी सेफ. पळया ल्हानपणाचो तो ल्हानसो एक खेळ कशें आमच्या जिविताक तो रिगोन आमी मागीर कशें एक विक्टीम जाता आमीच एक विक्टीम जाता. हें कित्याक सांगलें गे म्हळ्यार आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें फरिजीव जेजू लागीं धांवोन धांवोन येतात. पळया तांचे सडावत आमी म्हणचे आमच्या मोगाची आमच्या काळजां सदांच आसतात. हांवें सांगचें आमचे दुस्मान चड आमच्या मतींत आसतात. पळय गे कोणाचेर राग आसा जाल्यार हर एका दिसा हर एका घडये तो मनीस आमच्या मतींत आसता. ताणें म्हाका अशें म्हळें तशें म्हळें तशें केलां अशें केलां म्हणून सदांच आसता. केदींच दुस्मान म्हणलो तो वा आमी कोणाचे रागार आसा ती आमच्या मनांत काळजांत केदींच वचनात. तर आमी चड मोग कोणाचो करता आमच्या दुस्मानाचो समज जालें. हांगा कितें जाता ह्या फरिजेवांचे दोळे केदाळे जेजूचेर आसात. जेजू कितें करता तो खंय वेता खंयची सूख करता तो बरें करता म्हणून सोदून वचनात. खंयची सूख करता थंय दवरून ताका कुर्सायचे. देखून कालच्या वांजेलांत तुमी वाचले जाल्यार तुमी सांजेच्या मागण्या वेळार कालचो वांजेल वाचलो जाल्यार थंय ते येवन सांगतात तुमचे शीस उपास करनात आमचे करतात. तें कित्याक आज परतून ह्या शिसांक पळयतात ती शीस वाटेर वेता आसतना साबातूस दीस गोवाचे कोणशे मोंड खातात आनी आज विचारतात आज कित्याक खातात. पळय काल कांयनात म्हणून प्रॉब्लेम आज खातात म्हणून प्रॉब्लेम. म्हळ्यार जेजू कडेन कितें सगळें सोदून काडूं जाता ताची सुखी कितें सोदून काडूं जातात म्हणून हे राखून आसात. कित्याक तांच्यो सुखी मस्त आसात. जेजून तोंडूक तें केल्यार तांचे सुखी सगळ्यांक कळटात. ताच्या पयलींच हे जेजूचे सुखी सोदून काडणं ताका कशेपणी सकल करणं आमी समाज सामोर दाखोवच्या खातीर हे प्रयत्न करते आसात. जेजूक सारके रितीन समजून काण घेवंक सुकल्यात. कित्याक जेजू जुदेव जावन साबात पाळटालो ताचे शिशी साबात पाळटाले साबात दीस मागणें करताले आनी जें कितें करूंक जाय तें सगळें पाळटाले. पूण त्या एका दिसा त्या एका घडये ते खंयी वचून आसले तांकां भूक लागली जावंक पुरो तांणी एक कणशी काण तोंडांत घाली. कित्याक साबाता दिसा इतलेंच मेटां चलाचें इतलेंच काम करीचें इतलेंच आसाचें अशें तशें म्हणून तांची रुली आसात. आनी एक कणशी बोंड तोंडांत घालची सूख. आतां जेजू कित्याक आयिल्लो जेजू तुजो साबात की तुजी रुली की तें पाळच्या खातीर आयिल्लो न्ही. जेजू आयिल्लो मनशान दयाळ जायचे म्हणून शिकोवंक आयिल्लो. मनशान दयाळ जायचे शूड बी कायंड. मनशान दयाळ जायचे कोणाकी झडती करची न्ही बगार ताणें जाता तितले मारपान चड आनी चड दयाळ जायचे म्हणून सांगूंक आयिल्लो. पूण जेजू मुखार हे रावन वाद म्हणटात आनी म्हणटा तुमी करचें सूख. पूण जेजू तांकां एक निदर्शन दिता दावीद राय तुमी ताका मान करतात आमचो व्हडलो राय म्हणटात तस जाल्यार मनशानच साबात मोडला. साबात मोडला मात्र न्ही देवळाक वचून पवित्र समर्पीत म्हणडो ह्या जाग्यार मात्र घेवी येत आसलो आनी वचून ताणें केला आनी ताच्या सांगात आसले सोजरांक ताणें दिला. आतां ताका कोणी कुरसावूं ना. कित्याक जेजू इतलें सांगता की रुली आसच्यो कित्याक आमी सेफ आसच्या खातीर रक्षण जोडच्या खातीर. आतां ट्राफीक रूल आसा कित्याक आमकां रक्षण मेळटा आमी फॉलो केल्यार रक्षण आसा नाजाल्यार खंय मारून आमी एक्सिडेंट जाता. पूण तें परतून परतून आमकां सांगचें की आतां एक गाडी व्हरतल्याक तें सिग्नल पडल्यार रावाचें रावन वचो कितें करचें सगळें आतां कळीत आसा. तो सुरवेर थोडे फावटी कन्फ्युजन जावन गाडी कशी ब्रेक घालची कशी आनी कितें म्हणून कन्फ्युजन जावन तो गाडी व्हरता जावंक पुरो त्या वेळार पुलीस ताका सांगता जागृत कर.
पूण एक एक्सपिरियन्स जाल्या उपरांत 10 वर्सां जाल्या उपरांत तुका सांगाचें की तुवें सिग्नल पडल्या उपरांत रावचेंच म्हूण सांगाचें की ना. कित्याक ताका कळीत आसा तो रुली विशयान टेन्शन करना. आतां ॲम्ब्युलन्स येता, मस्त गर्दी आसा, लोक वेते आसा, ॲम्ब्युलन्स येता. ॲम्ब्युलन्स आयल्यार कित्याक सायडीक वेतात पुरा? कित्याक रूल फॉलो करनाचो ताणें आमच्या बरीच रावचें, सिग्नल पडला ताणें रावचें. कित्याक रावना तो? म्हळ्यार मनशाचो जीव पयलो, मनशान वाचचें पयलें. मनीस जीव आसल्यार न्हय पाळचें ताणें, जीव ना जाल्यार. देखून मनशाचो जीव पयलो. देव जेजू कितें म्हणटा? मनशाचेर इल्लीशी दया दाखया, तुमचेर इल्ली दया आसूं दी. आनी तुमी दया दाखयनासतना हें करीचें आसलें करूंक ना, हें करीचें आसलें करूंक ना म्हणून सदांच आमी जडते करूनच रावल्या जाल्यार आमी त्या पिसोळ्याक त्या दिसा आमी कितें केल्लें तेंच आनी एकलें तें करता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, दयेन जियोवंक आमकां सडीत कांय कॉस्ट ना. कितेंय आमी करीचें म्हणून ना, जडते करची रावयल्यार जालें, इतलेंच. एकलो टॅक्सी ड्रायव्हर आसलो. हो टॅक्सी ड्रायव्हर सदांच सकाळींचे 2 वरार उठोवन रेल्वे स्टेशनाक वचो. कित्याक रेल्वे स्टेशन ट्रेन पावता आनी त्या वेळार जायते लोकांक वचोंक येवंक खंयची दुसरी वाहन नासली. देखून वो हाचें कार काण घेवन टॅक्सी काण घेवन रेल्वे स्टेशनाक येतालो. एक दीस ताच्या बिल्डिंगेंत तो देंवन येता आसतना एकली प्रायस्त तेची सुटकेस काण घेवन भायर रावल्या. ती म्हणाली म्हाका एकडे वचोंक आसा, म्हाका सोडताय की. ताणें एक कडेन चिंतलें, आतां हिका आपोवन व्हेल्यार म्हाका सदांचें भाडें चुकता, तरी पूण आसूं दी म्हणून तिका बसोवन घेतलें आनी भायर सरलो. मिटर गेलें, भायर सरलो. विचारलें खंय वचोंक? तूं वच हांव सांगता म्हणाली. अशें हो एक सादारण 2 घंटे 2 वरां सगळ्या सिटींत बोवाडो काडन निमाणें ती स्त्री पाटीं घरा आयली. पाटीं घरा आयली म्हणून तिका तिची सुटकेस व्हरूंक जायना म्हणून तिच्या घरा भितर तो सुटकेस ताणें दवरली आनी ती इजिचेरार बसली आनी ती म्हणली म्हाका इल्लें उदक दी पियोंक. आनी तो गेलो आनी इल्लेशें उदक तिका दिलें. ती पियेली आनी तेंच आमेन. आतां हो चिंता, जर म्हज्या जाग्यार एकलो रागिश्ट ड्रायव्हर आयिल्लो जाल्यार, सोंसणिके नातलो ड्रायव्हर आयिल्लो जाल्यार ही मनीस आज मरतना खंयच्या दुकान मरती आसली. तेच्या तोंडार संतोष आसलो. कित्याक त्या सिटींत ताणें सुमार कडेन पयलीं तिणें एक घर केल्लें, आनी कडेन ती कामाक गेल्ली, आनी ती मिसाक वेताली, आनी कडेन आनी कितें जायते मॅमरीज आसली. ती मरच्या पयलें तिणें चिंतलें हांव एक पोटी बोवाडो काडचें आनी पयलेंचें उडास कितें आसा तें सगळें जोडन मागीर हांव वेतां. जर त्या गाडये हांव नासलो जाल्यार, दुसरो कोणी आसलो जाल्यार तिचें मरण कशें जातें आसलें. पळया, हे एक दयाळेची करणी. हो मनीस मिटर बंद करन, ताका पयशे नात, त्या दिसाचें भाडें ना, तो वगेच रावन गेलो. पळया, ताणें केल्लें ल्हानशें काम त्या एका म्हातारे प्रायाच्या स्त्रियेक त्या घडये मरणाच्या तडीर एक बरें मरण फावो जालें. मोगाचें आमी करूंक जाय आसचें इतलेंच एक मोगाचें उतर, एप्रिशिएट करचें उतर, आनी एकल्यान कितेंय करतना ताचे विशयान 2 उतरां बरें उलोवचें. हें आमकां मस्त गळ्या कडेन लासता. कोणेंय कितें केल्लें गुडलें हांगा लासूंक सुरू जाता. कोणेंय कितें वायट केल्यार तें 4 जाणां सांगूंक आमकां जीव सादारण भायर येता. पळया, वैगिनेगी पळया, आमचीच गजाल दुसऱ्याची सोडया, आमकांच आमी जैडते करन. पळया, कोणेंय खंयसर चुकोवन पडलें कळ्ळें जाल्यार तें 4 जाणांक सांगनासतना आमकां न्हीद पडना. तेंच एक बरेंपण आमच्या दोळ्या मुखार दिसल्यार तें आमी 4 जाणां सांगूंक 4 पाटी मुखार करता. कित्याक सांगल्यार तो व्हड जायत, सांगल्यार ताका बरें जायत, सांगल्यार आनी कोण ताका आनी कितें दीत. पळय, आमची मेंटेलिटी खंय आसा? आमी ल्हान आसतना त्या पिसोळ्याक बांदून सोडिल्ल्या त्या सुताचेर आसा. तर जेजू आमकां सांगता आमी आसचें रुली पाळचे खातीर न्हय, आमी आसचें सगळे नियमा रुली पाळणं आमचें जिवीत बरें जाता म्हणून न्हय. रुली आमकां गरज आसात, पूण ताच्या चड म्हज्याच विशयांत हांवें दयाळेन चलोवंक जाय. जायतीं जाणां तांच्याच विशयांत दयाळ येना. जायते बोटी तांच्याच विशयांत तांकां राग आसा. ताचें कितेंय काम जावंक ना, तांचें कितेंय चिंतलें बरी जावंक ना, देखून तांचेरच तांकां राग आसा. हे भोव डेंजरस. मनशाक ताचेरच राग आसा जाल्यार ताणें ताका बगसूंक तो तयार ना जाल्यार बारीक कश्ट ताणें जियोंक. जर ताचेरच ताका राग आसा जाल्यार अनेकल्याचेर दया दाखोवन जायना. देखून पयल्यान पयलें लेट अस बी कायंड टू आवरसेल्स. आमी सुखी करता, सुखी करना म्हण न्हय, हर एकली सुखी करता. लेट अस बी कायंड टू आवरसेल्स. सुखी ओपून घेवया, हांवें केलां, आवय सूख जाली.
हांवें सूख जाल्ली वळखून घेवंक म्हजें तें कितलें बरें पण विशाल म्हण येतागी त्या दळा मात्र आनीकल्यान सूख केल्ली वळखून घेवचें तसलें बरें म्हण विशालाय आमकां मेळटा नाजाल्यार आमचेर समी रागार आसांव आनेकल्याचेरी खंडी जावन रागार जाता देखून जेजू आमकां आयचे दिसा सांगता बी कायंड कशें सर्गीचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जाया सर्गीचो बाप मिलिटरीचो म्हणून सांगूंक ना जेजून सर्गीचो बाप सगळ्यांक शिक्षा दिवचो म्हणून सांगूंक ना सर्गीचो बाप मोगाळ आनी दयाळ म्हणून सांगला जर ताणें आमकां हांवें सगळें बरें उडवलो ताचें DNA दिवन आमकां रसला जाल्यार आमी ताचे बरीच दयाळ आनी मोगाळ जावंक जाय हर एक दिसा एटलिस्ट एकपणी दयाळेची करणी करूंक आमी प्रयत्न करया जावंक पुरो आमी आतां हांवें सांगलें पयल्यार हांव झडती करना ना जावंकूच जायना कित्याक संवय जाल्या तें सूत बांदलां तें सोडोवंक आमी ना देखून संवय जाल्या पूण एटलिस्ट कॉन्शियसली मतींत सारकें उडास दवरून आज एकपणी हांव एक बरी करणी दयाळ्याची करता म्हणून केलें जाल्यार ते दीस वेता आसतना मल्टीप्लाय जाता आनी त्या वेळार हांवें सांगलें उडलो सोमिया म्हजी वडवीक सडय म्हळ्यार ही सोमिया म्हजी वडवीक सडय म्हळ्यार बरेंपण जावचें दिसान दीस बरें बरें करूंक प्रयत्न करचें आनी अशें जावच्या सोम्याचो आदार आमी मागया ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಂತರಾದ ಪವಾಡ ಪುರುಷ ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರ ಪೂಜಾ ಅವಶೇಷದ ಮಹೋತ್ಸವವನ್ನು ಫೆಬ್ರವರಿ ತಿಂಗಳ 15ನೇ ತಾರೀಕು ಶನಿವಾರದಂದು ಅತ್ಯಂತ ಸಂಭ್ರಮದಿಂದ ಮಲೆನಾಡಿನ ತಪ್ಪಲಿನಲ್ಲಿರುವ ಕೆರೆಕಟ್ಟೆಯ ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಆಚರಿಸಲಿದ್ದೇವೆ ಅಂದು ಬೆಳಿಗ್ಗೆ 10:30ಕ್ಕೆ ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ ಹಬ್ಬದ ಸಾಂಭ್ರಮಿಕ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಪರಮಪೂಜ್ಯ ಜೆರಾಲ್ಡ್ ಐಸಕ್ ಲೋಬೋ ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರು ಉಡುಪಿ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರ ಇವರು ಅರ್ಪಿಸಲಿದ್ದಾರೆ ಸಂಜೆ 4 ಗಂಟೆಗೆ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಪರಮಪ್ರಸಾದದ ಆರಾಧನೆ ಹಾಗೂ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಶಿವಮೊಗ್ಗ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರ ಗುರುಶ್ರೇಷ್ಠರಾದ ಅತಿ ವಂದನೀಯ ಸ್ಟಾನಿ ಡಿಸೋಜರ್ ಅವರು ಅರ್ಪಿಸಲಿದ್ದಾರೆ ಭಕ್ತಾದಿಗಳಿಗೆ ಅಂದು ಮಧ್ಯಾಹ್ನದ ಊಟದ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇರುತ್ತದೆ ಬನ್ನಿ ಜುಬಿಲಿ ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ಸಂತರ ಪುಣ್ಯ ಸ್ಥಳವನ್ನು ಭೇಟಿ ಮಾಡಿ ಸಂತರ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ವರಧಾರೆಯನ್ನು ಬೇಡಿ ಪಡೆದುಕೊಳ್ಳಿ.